like, subscribe, and get notified. Ganesh Jayanti was celebrated at Mahaganapati Devasthan, Bagait, Pername on Saturday. People took darshan of Lord Ganesha in large numbers. A Mahapuja and bhajans were also recited on the occasion. हे आमचे गणपतीचे देवस्थान खूप असं जादव आहा तेव्हा सगळे लोक हयसर आद्येचो ह्या आसा गणेश जयंती आहा ते गणेश जयंती उत्सवाक सगळे लोक आमचे इल्ले आहा गांवांतले भायले इल्ले आहा पेडण्याचो आमदार इल्लो आहा आणि सगळ्यांनी ताका हातभार लायिल्लो आहा आणि महाप्रसादाक सगळे लोक आमच्या गांवांतले इल्ले आहात भायलो लोक इल्लो आसा आणि असो तो कार्यक्रम जावचो ह्या जागृत देवस्थान गणपतीचा डेली लोक असे असतात भटजी असतात सगळे असतात आणि डेली काहीतरी हे असतं मंगळाचं भजन बिजन सगळं असतात आणि ह्या आमचा जागृत देवस्थान हा तेव्हा हांवें आतां सगळ्यांनी हाका हातभार लायिल्लो आहा तेव्हा वर्सा वर्सा जावचो आणि सगळ्यांनी हातभार लावून तो बरो करूचो.